सांग. ओके. कुर्रा राय आहात आमी, कुर्रा राय पंचायत. आनी हे हमल्या पळयल्यार तुमकां कळटलें हेची परिस्थिती कितें आहा. सद्याक म्हाका पासून हिंगा उबो रावपाक भिरांत दिसता. कित्याक जाणा, आमच्या भावान ते हमल्या फकत ना म्हाका दाखोवपा जाय म्हूण हात लायल्लो आनी तेजे कुडके भायर पडटाय टाका टाका टाक करून. आनी हेची क्वॉलिटी कळटा कित ती ही क्वॉलिटी त्या फर्स्ट ऑफ ऑल ते क्वॉलिटी ना बरी. आनी हो केन्ना पडत तो सांगो जायना. हें तर पडलें जाल्यार हे सगळे लोकांक डेंजर आहा. हो वाड्याच्या कुर्रा वाड्याचे सगळे लोकांक डेंजर आहा. हे लोकांच्या लायफा कडेन मातशें हेळनाका. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा लागता असो नंबर आहा तुमचो. आनी इतली बेपर्वा करनाकाय. लो हो हांब पडटलो आनी लोक मरतलो आनी मागीर तुमी धांवन येतले हें जावपा नाका. हे कामा लागून आमी तुमकां पयशे फारीक करनाय. आनी आमचे लोकल बॉडी कडेन मागता तुमी मातशें हेगे नदर दवरपाक जाय. आमी इलेक्शना टायमार सगळीं आस्वासन दितात, अंतरेलार सांत हें नखेत्र हाडटलो, लायट केन्ना वचपाना, हें सगळीं आमी भाशण टकतात. जाल्यार असली भाशण टकतात जाल्यार ही परिस्थिती कितें? क्वॉलिटी व्हेरी वीक आहा. हो केन्ना कोसळत तो सांगो जायना आनी कोणाकूय लायफ थ्रेट जावपाक सांगो शकना. सो जात तितले बेगीन हेगे हो रिप्लेसमेंट करचो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा लागीं मागता. आनी तशें लोकल बॉडी राया पंचायत हेंच्यांनी हेगे येवन बेगीन दड धारचो आनी हें आतां हें पूश करपाचें, हें हमलो घालपाक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक कनेक्ट जावं आनी जात तितले बेगीन हो रिप्लेसमेंट करें. आनी हे लोकांक मातशा हो लोक थिंगा सगलो हें जाता बिल्लो आहा तेंकांय ती खबर नासली, पूण ही परिस्थिती जाता. तेंकां मातशें कळयाय तुमी. ओके, मातशें तेंकांय सांगाय आनी जात तितले बेगीन करें. आनी थ्रेट आहा तो मातशें आमकां सुसेगाद शांतिकायेन जियेवन दिया. कुर्राच्या लोकांक फर्स्ट ऑफ ऑल उदकूय ना, लायटूय ना, सगळें आमकां फोंडां घायनाकाय तुमी आनी व्हडली व्हडली भाशण सांगोन. तो कृष्णाय आमचे बराबर आहा. कृष्णा, तुवें तुज्या दोन उतरान सांग, तूं कितलें हॅप्पी आहा, कितें आहा तें तुका कितें दिसता? हॅपिनेस काबार, हॅपिनेस काबार. ही परिस्थिती परिस्थिती कितें? लायट उदक बी दित म्हूण सांगना तुमकां सगळ्यांनी? उदक दित म्हणलें, लायट दित म्हणलें, सगळी परिस्थिती ही आयकोपाची फकत आमी कानान आयकोपाचें. आतां 60 वर्सां जायत येयलो, सगळी फटींगपणां वयता थिंगा, फटींगपणां वयता थिंगा. तें सांग सांगोन गेले, सांग सांगोन गेले, देवा पाव म्हणटा ते भाशेन येयले, जाणटेले वचना ते भाशेन गेले ते सांग सांगोन. आमगे हें आयकोन उगी रावपाचें. हांगसर कांय चलना, तें आमगेलें कांय चलना. आनी ते कोण करता म्हणटा तेय कांय करिना. इतली परिस्थिती जाल्ली आसा सद्या. कोण करतलो आनी कितें करतलो तें देव जाणा एकलो. आमी कांय सांगूंक शकना हेजेर, देवान पळोवंक सगळें. भाव उलयता आसतना तो इमोशनल जावन दोळ्यांक बूक पोगली, दूख हें जालें तेजी. उलयता आसतना तुमकां सजमतलें तेजें ही दूख. एक दादलो मनीस ती उदगारपा मेळना, बायल जाल्यार रडटा म्हणटात, बट हरें तें दूख आहा म्हणून तेगे उलयता आसतना भावनांतल्यान कळ्ळां, दोळ्यां दूख भरली तेजी. पूण सरकार आमचो न्हिदलो आहा, फकत ना फोटींग आस्वासन घेतात. सो मातशें हांव हात जोडटा तुमचे कडेन, लोकल बॉडी कडेन, हें लोकांच्या हेका हेडनाकात प्लीज. हांव हात जोडून मागताय, हें लोकांच्या जिवा कडेन हेडनाकात. उदक ना, लायट ना आनी सगळीं भाशण टकतात तुमी. बेगीचे बेगीन करचें आनी आमकां आनी इमोशनली हर्ट करनाकाय आमच्या लोकांक.